येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. मडगांव जाले मास्टर प्लॅनाचे सादरीकरण. अधिकाऱ्यांक एंट्री पूण थळाव्यांक घेतले ना आस्पावन. थळाव्या बरोबर चर्चा करूनच घेयात निर्णय, मागला थळाव्यांनी. म्हापसा पालिकेन वाडयले घरपट्टी आनी दुकानाचे भाडे. थळावे आनी पसरकार फुर्योज. पालिकेचेर काडलो मोर्चा. 16 जानेवारीक मनयलो राष्ट्रीय स्टार्टअप दीस. उद्देगांक उर्बा आनी भारतीय स्टार्टअपाक चालना दिवपाचो यत्न. मिरामारच्या हॉटेल फॉर्च्युनात जालो उपक्रम. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. कोरोना महामारींतल्यान लोक आतांच खंय तरी लोक भायर सरपाक लागल्यात. सरकाराक तेवूय पळोवपाक नजो जाला. म्हापशा नगरपालिकेन खर्चाचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान पालिकेक एकच उपाय सुचला. घरपट्टी आनी मार्केटांतल्या दुकानांचें भाडें वाडोवप. थळाव्यांक आनी दुकानदारांक त्रास जाल्ल्यान ते नगरपालिकेंत मोर्चा घेवन पावल्यात. म्हापशा अजून मेरेन कसलीच सुदारणा जावंक ना, तरी लेगीत पालिकेचो पयसो सोंपलो. म्हापसा मार्केटांतल्या दुकानांचो हफ्तो आनी घरपट्टी दुपेटीन वाडयल्या. थळाव्यांनी ताका खर विरोध केला. आतां ओगी रावचे नात. म्हापसा मार्केट संघटनेचो अध्यक्ष आशिश शिरोडकारान सांगला, जो मेरेन विचार जायना तो मेरेन म्हापसा मार्केटांतली दुकानां बंद दवरपाचो निर्णय दुकानदारांनी घेतला. मजगती आमदार जोशुआन हे बाबतीन फाल्यां मेरेन निर्णय कळयतलो अशेंय सांगला. पळयात. की हे वाडत आसा पळय हाऊस टॅक्साची चुकीची आसा म्हणून ही केलेली आमी साधारण फाटल्या मार्च म्हयन्याच्या आसपास. आनी तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार आमचो वेपाऱ्यांचो सगळ्यांचो जो हो समस्या आसा पळय ती एक तरेची विकृती कशी जाल्लेली आसा. म्हापसा म्युनिसिपालिटी आनी वेपारीचेर आमकां जो अन्याय जाता. पयलीं आमचेर एक कोणे तरी आमचेर PIL घातली आनी थंयसर आमकां शिरकोवन आमचेर एक आहत केलो. आमी भिवन सगळे आमदारा कडेन गेले. घरा कडेन गेले. 28 फेब्रुवारीक 2003 गेले, 2023 गेले आमी. थंयसरल्यान आमकां आमचो जो तो एक विशय सॉर्ट आउट जाता जायना अशी तांकी तलवार एक थोड्या वेपाऱ्यांचेर आसली. त्या म्हणसर हाऊस टॅक्स वाडयलो. आतां हाऊस टॅक्स वाडयलो आनी आमी चल आसूनी भरुया एकदाचें म्हटलें. म्हणटकूच जे कितें हाऊस टॅक्स 100 रुपया उदाहरणा खातीर उलयता, 100 रुपयाचो हाऊस टॅक्स आसलो तर 200 रुपया जाले आनी आमी भरले खूब जाणांनी, घरांनी बी भरले सगळ्या. आतां विशय जाता की ते थंयसर आमी ऑब्जेक्ट करूंक ना म्हणूनच आतां हो विशय परत येयलो. रेंट वाडोवपाचो. पैसे ना तेंचे कडेन म्हणटात. तेंचे कडेन खंय खंय सबमिशनां करतात चीफ ऑफिसर बी की तेंचे कडेन पैसे ना डेव्हलपमेंट करपा खातीर. मागीर फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट एक कळोन येता न्ही. तेंकां जर तेंचे कडेन जर पैसे ना जाल्यार 200 सुमार दुकानां बांदून तेंच्यांनी दवरल्या. गेल्या 20 वर्सां, गेल्या 15 वर्सां सादारण ती खाली आसा. सगळे मोज मापणी जाली का तो 12,000 डायरेक्ट 24,000 जातलो अशें ते सांगतात. म्हणजे ते परवडपाचें ना. आता कितें जाला, लोक काय उलयनात. कित्याक सांग, लोक संघटीत ना. आमी एक संघटना म्हणून आमी आवाज करता. हाऊस टॅक्स वाडयला पळय अख्ख्या म्हापशाभर तो कमी जावपूच जाय. कित्याक सांग, जे हाऊस टॅक्स ते दिता पळय तेजो आमकां फॅसिलिटी म्हापशाभर कांयच दिनात. कसलीच फॅसिलिटी म्हापशान ना. फक्त कचरो व्हरता ही एकूच फॅसिलिटी. तुम्ही पयलें आसलें म्हापशा इतके वर्सां तशेंच आसा. हांव आतां म्हापशा ल्हानपणांसून आसा. म्हापशा आमी हांव केन्ना पळयता पळय तशेंच आसा. रस्ते तशेंच आसा, बिल्डिंगो तशेंच आसा. कसलेच डेव्हलपमेंट म्हापशा जायना. कित्याक जायना तर हेंचे मिसमॅनेजमेंट. पैसे येता पळय ते सारके यूज करिना हो आमचो आरोप आसा. हे सगळ्या आमच्या भावांनी आपले मांड बंद करून हांगासर येयल्ले आहा. आता तुम्ही धांग गेल्ले हांगा हे गोड जाले. हय, अजून पर्यंत तुमकां भितर घेवंक ना, कोण येवंक ना. भितर घेवंक ना अशें न्हू, भितर घेवंक अशें न्हू. अजून येवंक ना ती. कारण आमी घुसतले आसले पयलीं. आनी आतां येयना जाल्यार कितलो रावतले तुमी? आमी हांगाच रावतले. आतां जेवण बी सांगला आमी. हांगाच जेवतले, हांगा न्हिदतले, सगळे हांगाच करतले. काय सांगले थोड्या दिसा भितर मिटींग, ती मिटींग आयज पर्यंत जावंक ना. सो आय एम नॉट रिस्पॉन्डेड टू युअर. तरी आसतना तुमी सगळें सोंपलेले आसा. हांव तुमकां एक परत सांगूंक सोदता की जो विशय आसा ते आमी परत डिस्कशन करता. जे निर्णय काडटात परत. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. शिरगांवच्या खंड ब्लॉक लिजाचे भविष्य आयज निश्चित जातले. ह्या ब्लॉकाच्या लिजाचेर आयज भौशीक सुनावणी जावपाची आसा. उदका स्तोत्र, घरां, बांयो आनी देवळां लिजा भायर दवरपाचेर शिरगांवकार भर दितले. पूण सांज मेरेन कितें तरी शिक्कामोर्तब जाता ते आंदोलक आनी सरकारी यंत्रणा कितें भुमिका घेता तेचेर ठरतले. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट.
आज मायनिंगेचो हो प्रश्न जो आसा तो सुटावो जावपा खातीर फाटीं एक हियरींग जालें, पब्लीक हियरींग. आयज शिरगांव जो ब्लॉक आसा मायनीचो ताका लागून पब्लीक हियरींग सद्या जावपाचें आसा. रजिस्ट्रेशन चालू आसा लोकांचें आनी कितके लोक हांगा जमून आपले प्रश्न मांडटले हें कळटलें. पूण शिरगांव जे लोकांची मागणी आसली की तेंची देवळां तशेंच उदकाचे जे स्त्रोत आसा तशेंच बाकीची देवळां ही लिजा भायर काडपाची अशी तेंची मागणी आसा. पूण आतां आयज हियरिंगान कळटलें की लोकांची मागणी ते कशें कितें मुखार हाडटले आनी गव्हर्मेंट तेजेर कितें डिसिजन घेतलें. तशेंच आयज हियरींग जें आसा ताका अजून सुरू जावंक ना, आतां सुरू जातलें आनी कितके वेळ ती चलतली हेजेरूय खबर ना. कितके दीस चलतली, सांज पर्यंत चलूं शकता. ताका लागून जी सरकारी यंत्रणा तशेंच पुलीस फोर्स जो आसा तो सज्ज जाल्लो आसा. सगळे कडेन सेक्युरिटी दवरलेली आसा कित्याक अनटोल कितें इन्सिडंट ना घडपा खातीर. तशेंच आयज शिरगांवचे जे भवित्य मायनीचे आसा ते आयज करतले ह्या हियरिंगा उपरांत. तेज्या उपरांतूच कळटलें की मायनींग सुरू जातली वा ना. आयज जनरल सुनावणी आसा न्हू ती ब्लॉक 3 मिसेस राजाराम बांदेकर शिरगांव मायन्स प्रायवेट लिमिटेड. तेन्ना ही EC खातीर जनरल सुनावणी आसा तेन्ना चडशे लोक आहा पळय ते आमचे पॉझिटिव्ह आसतले. कित्याक आयज आमच्या मय मतदारसंघात म्हणटा ती मायनिंग इंडस्ट्री आसा, एकूच अशी मायनिंग इंडस्ट्री आहा. ती मायनिंग इंडस्ट्री जवळ जवळ 3 मायनी जर चालू जाल्यो जवळ जवळ 6,000 कामदार काम करतले आनी बाकीचे स्पेअर पार्ट जे ते मेळून खुबशे लोकांची उपजिविका चलतली. तेन्ना म्हाजें एकूच आसा की जास्तीत जास्त लोकांनी पॉझिटिव्ह विचार करून मायनिंग EC मेळच्या खातीर प्रयत्न करचे. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. आधुनीकरण मतीत दवरून सुदारणा जातात. मडगांव मास्टर प्लॅन संदर्भात सादरीकरण जालें. अधिकारी आसले पूण थळाव्यांक चर्चेत आस्पावन घेतले ना देखून ते तिडकल्यात. थळाव्या बरोबर चर्चा करूनच निर्णय घेयात, थळाव्यांनी मागला. मडगांवा मास्टर प्लॅनाचें सादरीकरण जावपाचें आसा अशें कळटकच थळावे लोक आनी एक्सपर्ट थळार हजर जाले. पूण फकत आमंत्रितां खातीरच सादरीकरण दवरलां अशें तांकां कळटकच तांचें कळ्ळें. नागरिकांच्यो हरकती आनी सुचोवण्यो मतीन घेवच्यो तांणी मागला. ना जाल्यार पणजेची दशा जाल्या तशी मडगांवचीय जातली असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. पळयात. Don't do things behind our back. We are the concerned citizens of Goa, and since a couple of days back we faced the same situation in Donapaula. When we went to the Oceanography Institute, citizens were not wanted, Gaonkars were not wanted, and the same is here. We citizens are not wanted. Only now they are having a meeting there, and as I can recall, this meeting is only for builders. Now, how the builder without the consent of citizen can go ahead, same like we don't want that smart city like Panjim to happen here. This project can be a failure. And I'm saying failure not only in this construction. We got garbage, which is a black hole for Goa, for Margao. Exercise of preparing the master plan has to go in a very systematic way, in a very transparent way. The first step is they have to identify a framework as to what will be the scope of this master plan, what will entail, because we don't know whether it will entail roads, maintenance, rivers, garbage, all that. Then they have to call for inputs. Input should be from all stakeholders. Fine, builders, councillors, everyone, they are also stakeholders. But it should be known in advance that which are the stakeholders that will be a part of this process. So there are civil engineers here, there are professionals who can give valuable inputs. And if this does not happen, we will end up in a situation like Smart City in Panjim, where crores will be poured and then there will be nothing to show. मारगांवच्या लोकांगे कितें तेमी इनपूट घेवपा जाय आसलें बाबा तेंक कितें जाय वा ते आर फेसिंग एनी प्रॉब्लम्स. आतां सद्या मारगांव आयजू पासून पेपराचेर येयलां की रिवर साल पॉल्यूट जावन सगळी डिस्ट्रॉय जालो आहा.
हे बेस्ट पयलें मेन थिंग आमी अंडरस्टँड जावपा जाय बाबा डेव्हलपमेंट करता जाल्यार वॉट कायंड ऑफ डेव्हलपमेंट वी आर आस्किंग. फर्स्ट थिंग वी नीड टू अंडरस्टँड वॉट इज द कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ मारगांव सिटी. Carrying capacity of Margao city is that all Margao people live without compromising the quality of life. But आमगे already उदो pollute जालो हा. Air what we breathe is also continuing. I came because I received on WhatsApp a message that there's going to be a presentation on the proposed master plan of Margao. So I came and we went up and there's a board there saying it's only for invitees. So we were refused entry. So I want to know when is the presentation for the public, and what is this master plan vis-a-vis the ODP, and on what the basis is being prepared. तर ते सांगता इट इज ऑन इन्व्हिटेशन म्हणतात. आता कोणा सुमार इन्व्हिटेशन आनी कित्या हे भाशेन काय डिस्क्रिटली करता ते आमकां समजना. सांगपा म्हळ्यार आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा जेन्ना मास्टर प्लॅन म्हण तयार जाता फॉर मारगांव जाल्यार पब्लिकाक पुराय हक्क आसा हाजेर कसलो प्लॅन आहा तो तुमी जो ड्राफ्ट करता तो पळोवपाक. गोवा 365 खातीर संदीप तुवेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. चांदोराक व्हडलो इतिहास आसा. चांदोर हे दायज थळ म्हणून जाहीर करपाची मागणी विधानसभेतूय जाल्ली. त्या उपरांत मुख्यमंत्र्यान उतर दिवन दायज थळ म्हणून जाहीर केल्ले. देखून सल्लागारांक एकठांय घेवन फुडली पावलां मारपाक वेग आयला. पळयात पुराय बातमी. सरकारी अधिकाऱ्यांवांगडा कुंकळेचो आमदार युरी आलेमाव, चांदोर पंचायत, चांदोरचे ग्रामस्थ आणि इतिहासकार प्रज्वल साखरदांडेन मेळोन चांदोर दायज स्थळाची पळोवणी केली. त्या उपरांत खाशेली बसका घेतली. लोकांक विश्वासात घेवन आमी मुखार सरतले, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान उतर दिला. पळयात. आज जेन्ना चांदोर एक हेरिटेज विलेज जावपाक जाय म्हणून आमी विधानसभेन मुखेलमंत्री कडेन मागलेले. त्या वेळार आमकां तेणें उतर दिलेलें आनी हेरिटेज विलेज म्हणून अनाउन्स केली. आनी आज हे जे कन्सल्टंट आमी अपॉइंट करपाक आनी GSIDCचे सगळे ऑफिशियलाक घेवन, पंचायतीक घेवन, विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी घेवन, विलेजेसा लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी हे मुखायल स्टेप पावल मारपाक इन्स्पेक्शनां करून विच आर द हेरिटेज साइट्स. देर इज अ साइट विथ द फोर्ट ऑफ गोवा वॉज हियर ड्युरिंग द कदंबा डायनेस्टी. देर आर सेवरल अदर हेरिटेज हाऊसेस. देर आर सेवरल अराउंड 12-13 साइट्स. नंदीबुल हा सगळे हा. हे सगळे साइटाचे आमी इन्स्पेक्शन करून एक बरो प्लॅन करपाक. आनी this heritage village will be a reality only with the cooperation of the people. So the locals also I would request to definitely cooperate with us, and definitely we will make sure that this dream of the people of Chandor having to be called as the heritage village of the state of Goa, and as a road map Jagbor in the world it will be showcased. So definitely we are working and we are confident that this is going to be a reality. The work has already been started. In the sense, consultants will be appointed shortly, and after being appointed, after inspection, we will definitely, as a DPR detailed project report जातलो, we will put it with the villages, and with their approvals, then we will go for tender. आज लोकांक कितें सजेशन दिलें आता कितें करचें? Suggestion लोकांकूय दिसता की when ASI comes into play, Archaeological Survey of India, आपणागे बाटा आडकोड जातो काय, आपणागे हें जातलें तें जातलें, so लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवनूय आमी मुखार सरतलो. Now we are going on an inspection to society to show them which are the sites, like first fort of Goa, first port of Goa, सगळे ते दाखवून inspect करून आणि पळोवपाक जाय. Okay, this is the first fort of Goa that needs to be notified. Maybe ASI could extend its jurisdiction to include the first fort of Goa, but the issue of buffer zones is there. All those things will have to be studied. So this is the preliminary meeting to finally get the first capital of Goa, Chandrapur, or as a heritage village of Goa. So लोकांनी कितें सजेशन दिलें? लोकांनी सजेशन दिला that people should be taken into confidence, people should be asked, आणि there are various agencies such as Comunidad, there are many things, village panchayat, fabrica, all of them have to agree on all these sites. 12 sites are identified to be notified as to declare Chandor as a heritage village. I am not saying only heritage village. All the villages of Goa have a heritage, but it should be stressed that it is the first capital of Goa. That is the first heritage of Goa, first heritage village of Goa, because it is the first capital of Goa.
first, the father of Goa's freedom movement, T.B. Kunna, was born here. His house is there. Minezul Braganza mentioned he was born there. Bertha Minezul Braganza and Beatriz Minezul, the first women freedom fighters, they were born in the house. So all this history, see, Chandor has a rich history, which is from Boja period. It was the capital of the Bojas, then Kadambas, then Vijayanagar, Musal Khelan, ते सगळे मेन्शन केला. मागीर आदिलशाह, बहामनी, पोर्चुगीज सगळे आसा हांगा. लोकांनी आपल्याकडे सजेशन दिलं की करपाचें ते आतां फकत जातालें सगळें पूण सगळ्यांनी एनओसी दिवपाक जाय, चर्चीक दिवपाक जाय. आनी लोकल्स कोण प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आसा, प्रॉपर्टी आहा आमचे मेन रोडाक विदाउट इंडिया आहा ते आमी सद्या ताका आमी हेल्लांनी सांगना मेन ते ब्युटिफिकेशन ऑफ लायफ ऑफ द रोड बोथ द सायड ऑफ द रोड ते आमी दिवपाक एनओसी नाका पिडब्ल्यू आनी एनओसी मागीर दिली जाल्यार सगळें जाता आमचें. ओके, म्हळ्यार हांगा हेरिटेज विलेज जाता जाल्यार लोकांले सपोर्ट खूब जाय. लोकां शिवाय तुमी लोकां फुड्यान वयतले आतां. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. 16 जानेवारी हो राष्ट्रीय स्टार्टअप दीस म्हणून मनयतात. उद्देगांक उर्बा आनी भारतीय स्टार्टअपाक गती दिवपी उपक्रम म्हणून मिरामारच्या हॉटेल फॉर्च्युनात राष्ट्रीय स्टार्टअप दीस मनयलो. माहिती तंत्रज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक्स आणि संचारण खात्याच्या जोडपालवान ही कार्यावळ जाली. स्टार्टअप राष्ट्र निर्मितीत कशे योगदान दितात आणि स्टार्टअप आयपीस कॉर्पोरेटांनी कशे आपणायतात हाचेर खोलायेन हे कार्यावळीत उजवाड घातलो. राष्ट्र निर्मिती, सामाजिक आर्थिक उदरगत आणि आत्मनिर्भरताये खातीर स्टार्टअपान केल्ले योगदानाची वळख ह्या वेळार करून दिली. पळयात. आम्ही जो एमओयू एचडीएफसी कडे सायन केला तातूंतल्यान जे पयशे एचडीएफसी कडे आमी उलोवंक लायले ते डायरेक्ट बिट्साच्या फावंडेशनाक आमी थंयच्यान दितले. बिट्साच्या फावंडेशनांतल्यान आमी ते वेगळ्या वेगळ्या स्टार्टअपांक पुश करपाक ते पयशे वापरून वतले. सो गव्हर्मेंट एज सच वी हॅव सायन्ड अ एमओयू and as we sign this particular MOUs, we will ensure that we meet more banks under CSR, we meet more people under CSR, take maximum opportunities to ensure that this type of money is utilized to boost startups in terms of the money that they would need. Digital nomad has already started. We have already moved with the, we can boast about more than 10,000 digital nomads from the country itself who are here in India, Goa, today working in the creative space. That has allowed us for two things. One is in terms of giving to the economy, because they are high-paid jobs, they drive back a lot of money back to the economy. And second is capacity building and talent building, skilling for our youth. What we need today is the challenge is the international digital nomads, for which the visa is an issue which we have taken up with the center. If we are able to resolve this issue along with the Chief Minister, the issue at the center regarding the international digital nomad visa, where roughly 46 countries today in the world are capitalizing on for their economies, because they have realized that digital nomad is quite an important economic driver for every country. And this digital nomad story will not only help Goa, but it will also help the country to gain in terms of economics and in terms of employment. The next generations of startups will join, and definitely this will help us to boost our future economy. Startup, where government is doing all this exercise, why we are so much boosting, we are giving them funding. It is basically we want to see our growth down the lane to come the growth. Startup are actually the seed for the future development, for the future investment, for the future innovations. Our Goa government has been always supportive. Especially our minister, right from the day I joined our ITG, our minister has taken so many aggressive steps. He has been always dynamic in whichever branch he take. But being an engineer, I mean more than me, he can understand like what startups they go through it like. The most important part, the startups, entrepreneurs, and the upcoming aspiring unicorns
I welcome all of you today to this platform, to the land of Goa, the land where sea, sand, and the startup innovations converge. But just by saying that entrepreneurship is the best career option, not much can be achieved. But the stories of successes where people are making impact, people are generating wealth, people are creating employment opportunity is really going to change the culture and create the entrepreneurs of the future. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुकें आसतलें, मळबूय नितळ उरतले. वारो घोळटलो देखून वातावरणात चड उष्णताय वाडची ना. हवामान विभागाचो अदमास. फुडल्या सप्तकात रातचे तापमानूय देंवपाची शक्यताय आसा. ब्रेस्तारचे चडावत आनी उणें तापमान 32 आनी 20 डिग्री सेल्सियस उरतले. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.